आमचे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएंसीन अंडरग्रावंड केबलींग जो अंडरग्रावंड केबलींग जे आमकां कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएंसीन भरपूर जी आमची झाडां आसात जावं माड आसा झाडां आसा ती तुटता पडटा आनी आमकां पावराचो प्रॉब्लम जाता. हांव जाता तुमकां ताणें उत्तर दिल्लें आसा त्या उतराचेर तुमकां कितें विचारपाक जाय स्पेसिफीक प्रस्न विचारूंक नाका. सर आमकां अंडरग्रावंड केबलींग हें आमचें केन्ना जातलें कित्याक फूल कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएंसीन. गांवती मातशें गेलीं 2 वर्सां कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएंसीत विविध स्तराचेर काम केल्लें आसा आनी ताजो फायदो कितें हें आवटरिचीस जे आमी दिल्या 117 घेतले ताजे वयल्यान कळटा. 6 म्हयन्यांत फक्त 40 आवटरिचीस आतां आयल्या. पयलीं जे 117 आयिल्ले ते 40 पावल्या. हाजे वयल्यान अंडरग्रावंड केबलींग जाले नंतर कितलो फायदो लोकांक जाता हें तुज्या कोर्तालीम कॉन्स्टिट्युएंसी वयल्यान लक्षांत येता. दुसरी गोश्ट तुजी जवळ जवळ 51 कोटीचीं कामां आमी केलीं. आतां जी तुजी कामां आमी काडल्या ती 25 कोटीचीं काडल्या आनी तातूंत वर्क ऑफ अंडरग्रावंड केबलींग ऑफ 11 KV कोर्तालीम कासावलीम फिडर फ्रॉम साकवाळे सबस्टेशन त्या नंतर वर्क ऑफ पार्ट कन्वर्शन ऑफ ओवरहेड लायन ऑफ 11 KV कोर्तालीम फिडर फ्रॉम 110-13-11 KV हें काम काडलां. हें 6,96,00,000 आनी दुसरें आसा तें 17,50,00,000 म्हणजे सादारण 25 कोटी रुपया काम जाता. तिसरें आसा तें डिविजन 14 वेर्णा हांगा तुवें लेईंग ऑफ अंडरग्रावंड केबल 40 किलोमिटर मागलां आनी सप्लाय एंड इरेक्शन ऑफ RMUs 46 नंबर्स मागल्या. हाजें एस्टिमेशन जालां ऑन एंड अराउंड सादारण हें 25 कोटीचें काम जातलें. आनी त्या नंतर तिसरें मागलां तें कन्वर्शन ऑफ LT लायन्स इन विलेज पंचायत कासावलीम ROCM QLM आनी कन्वर्शन ऑफ LT लायन्स इन विलेज पंचायत बेलसांव पाले इसोरसीम हें सादारण 35 करोड्स आसा. पूण जो पर्यंत आमची HT लायन कंप्लीट जायना तो पर्यंत आमी LT लायनी हात लावचें ना. HT लायन कंप्लीट जाले नंतर तुजी LT लायनी आमी हात लायता. सर कितलो टायम शी लागतलो सर? आतां जें काम आतां जी 25 कोटीचीं कामां काडटा ती ह्या म्हयन्यांत तुजें कंप्लीट जातलीं. सादारण ऑक्टोबरांत हें काम चालू जातलें आनी 2 ते 2.5 म्हयन्यांत काम सोंपून दिल्लें.